नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. चिंबलाचो युनिटी मॉलाचो विशय खंय पर्यंत वयतलो ही चर्चा सद्या गोंयभर सुरू आसा. चिंबला युनिटी मॉलाचो विशय गोंयभर सद्या गाजता. चिंबलाचें आंदोलन जें युनिटी मॉलाक विरोध करपाक लागून सुरू केल्लें आसा पळय, तें आंदोलन खंय पर्यंत वयतलें, सरकार तेजेर खंयचो निर्णय घेतले, हें आंदोलन थारतलें की ना, की सरकार आनी आंदोलक हेंच्यान जे क्लॅशीस सुरू जालां तें कायम उरतलें काय कितें. नेमको ह्या आंदोलनाचेर तोडगो खंयचो येतलो, नेमकें हें आंदोलन खंय पर्यंत पावतलें, हो प्रस्न आज गोंयभरान चर्चेक आसा. आंदोलक सांगताले की सरकारान आमकां चर्चेक आफोवचें म्हणून. अखेर मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी आंदोलकांच्या एका शिष्टमंडळाक आफयलें आनी तांच्या बरोबर चर्चा केली. ही चर्चा बरोच वेळ चल्ली आनी शेवटाक ह्या चर्चेचें फलीत कितें हें जेन्ना विचारलें तेन्ना एकूच उत्तर मेळ्ळें की ही चर्चा निश्फळ ठरली. ह्या चर्चेनसून कांयच निष्पन्न जावंक ना. कारण आंदोलनाचे प्रमुख बाब गोविंद शिरोडकर, तशेंच अजय खोलकर, त्याच बरोबर बाकीचे जे शिष्टमंडळान वांगडी आसले तांच्यांनी वचून चर्चा केली आनी त्या चर्चेन तांच्यांनी एकूच भुमिका मांडली की आमकां युनिटी मॉल हांगासर नाका. मुख्यमंत्र्यान आपली भुमिका मांडली, थंय सरकाराची भुमिका मांडली. तांच्यांनी सांगलें की हो केंद्र सरकारचो प्रकल्प हो आमी रद्द करूं शकना. म्हत्वाचें म्हणजे सरकारान सांगलें की जो दुसरो प्रकल्प आहा प्रशासन स्तंभाचो, जाय जाल्यार तो प्रकल्प आमी रद्द करुया, पण युनिटी मॉल हांगासून रद्द जावचें ना. त्यामुळे एक मेसेज गेलो की सरकार आपले भुमिकेचेर ठाम आसा आनी आंदोलक आपले भुमिकेचेर ठाम आसा. युनिटी मॉलाच्या विशयाचेर जें आंदोलन चालू आसा तेका 25 दीस जावन गेले, पण आंदोलकांनी आपलें म्हणणें फाटीं घेवंक ना. ते म्हणटा की आमचें म्हणणें बरोबर आसा, आमकां आमचो गांव वाटोवंक जाय, आमची नैसर्गीक संपदा जी आसा पळय ती आमकां वाटोवंक जाय. त्याच बरोबर जैवीक संपदा आसूनी तशेंच तयार लेक आसूनी हें आमकां वाटोवंक जाय आनी ताका लागून आमचो हो लढो आसा आनी हें आंदोलन आसा. मुख्यमंत्र्यान स्पश्टपणान सांगलेलें आसा की युनिटी मॉलाचो प्रकल्प आसा तो रद्द जावंक शकना. ऑलरेडी ताजेर 25 कोटी रुपया आमी खर्च केल्ले आसा आनी हो केंद्र सरकारचो प्रकल्प आसल्या कारणान आमी तो रद्द करूं शकना. आतां हांगासर विशय आसा तो हो, सरकारान एका बरोबर हे दोनूय मुद्दे आसले पळय ते फुडें घेवन गेल्ले. एक म्हणजे युनिटी मॉल आनी दुसरो प्रशासन स्तंभ. प्रशासन स्तंभ म्हणजे कितें, जे प्रशासन राज्यान चल्लां तेजो मानबिंदू हो प्रशासन स्तंभ. मागीर सरकार म्हणटा की आमी प्रसंगी प्रशासन स्तंभ आसा पळय तो रद्द करूं शकता, पण युनिटी मॉल रद्द करूं शकना. म्हणजे सरकार नेमकें कितें सांगूंक सोदता, वेव्हारीक गोश्टी आसा, वेवसायीक गोश्टी आसा पळय ते फुडें वयतल्यो, पण प्रशासन स्तंभ आसा पळय तो ना जालो जाल्यार जाता, तो आमी रद्द करूं शकता. हे सगळे विशय जेन्ना आमी मांडटा, ह्या विशयांचेर चर्चा करता, तेन्ना एक गोश्ट प्रामुख्यान जाणवता की सरकाराचें धोरण आसा पळय तें वेवसायिकीकरण आसा पळय ताच्या कडेन जास्त झुकलेलें आसा. आनी अशें जेन्ना जाता, सरकार प्रत्येक गोश्टीन जेन्ना वेवसाय पळोवंक लागता, धंदो पळोवंक लागता, येणावळ पळोवंक लागता, किंवा वैयक्तीक गोश्टी कांय गोश्टी आहा पळय ते फुडें घेवन वयता, त्या टायमार ह्या सगळ्या गोश्टींचेर विचार करपाची गरज आसता. चिंबलाकार सांगता आमकां युनिटी मॉल नाका, सरकार सांगता हो प्रोजेक्ट जातलो. आतां लोकांक एक प्रश्न पडलेलो आसा, फुडें कितें. आंदोलनाक जे लोक बसलेले आसा तांच्यांनी सांगलां की युनिटी मॉल रद्द जाल्या शिवाय आनी हो प्रकल्प हांगाच्यान हालयल्या शिवाय आमी आंदोलन फाटीं घेवचें ना. आनी जे लोक आंदोलन करता तेंच्या आंदोलनाची तीव्रता आनी प्रखरता कितकी आसा हें सरकारान पळयल्लें आसा. असेंब्ली चालू आसतना जो मोर्चा गेल्लो तो मोर्चा आडयल्याच्या नंतर कितें जालां हें सरकारान पळयलां. रातभर थंय न्हिदपाची तयारी दवरूनच हे लोक गेल्ले. अखेर मुख्यमंत्री आयले थंय, तांच्यांनी आश्वासन दिलें. ताच्या नंतर हो तात्पुरतो मोर्चा थंयच्यान उठलो, पण आंदोलन थारलें ना. आतां गोंयभरांतल्या लोकांक एकूच संकेत मेळटा की हें आंदोलन आनीक उग्र जावपाचें आसा, हें आंदोलन पेटपाचें आसा. सरकार सांगता की युनिटी मॉलाचो प्रकल्प आमी रद्द करचे ना. कित्याक लागून रद्द करचे ना? प्रत्येक गोश्ट आसा पळय ती गोंयकारांक धरून आसा. सरकार गोंयकारांक लागून चल्लें आसा. टॅक्स पेयर कोण आसा? गोंयकार आसा. राज्यांतलो मतदार कोण आसा? गोंयकार आसा. सरकार कोणाक लागून चलता? गोंयकारांक लागून चलता. मागीर जर गोंयकारांक ज्यो गोश्टी नाका
त्यो गोष्टी सरकार करपाक फुडें कित्याक वयता. सरकारचो आग्रह इतको कित्याक आसा की युनिटी मॉल हांगासरूच जावंक जाय म्हणून. हो कित्याक आग्रह आसा. जेन्ना सरकार हो आग्रह धरता आनी सगळे वटेनसून सरकाराचेर आरोप जावंक लागता तेन्ना थंय विचार करपाक वाव आसता की संशय घेवपाक वाव आसता नेमकें हांगासर कितें चल्लां काय म्हणून. सरकार सांगता ऑलरेडी 25 कोटी खर्च केल्ले आसा म्हणून. आमी वर्साक इव्हेंटाचेर कितके पयशे खर्च करता पळय आनी कितको चुराडो करता पळय ते कितके कोटी जाता तेजो हिशोब आनीक वता. मागीर हांगासर 25 कोटींचो विशय आहा तो कितको मोठो आसा. आनी जर एक गांव वांटोवपाक लागून लोक झगडटात आनी ते लोक सांगतात की आमकां गांव वांटोवंक जाय म्हणून आमचो, जाल्यार सरकार इतके आग्रह धरता पळय तो कित्याक लागून धरता. कितें अशें आसा थंयसर म्हणून. आनी बारकायेन आमी पळयलें जे दिल्लीवाल्यांचे सगळे प्रोजेक्ट आसा किंवा भायल्या लोकांचे जे प्रोजेक्ट आसा पळय थंय सरकाराचो आग्रह आसता. ते वटेन भुतानी प्रोजेक्टाक लागून मोठें आंदोलन सुरू आसलें. सरकारान हे सगळ्यो गोश्टी पळयल्या. आज गोंयान वयता थंय थंय आंदोलनां सुरू आसा. ही कित्याक लागून आंदोलनां सुरू जाल्या. नेमकी सरकाराची विचारसरणी कितें आनी लोकांची विचारसरणी कितें. एक काळ असो आसलो की गोंयकार चिंत्ताले गोंय हें शांत गोंय, गोंय हें सुशांगाद गोंय, गोंय हें सुंदर गोंय, माणकुलें गोंय, सुशोभीत गोंय हें सगळें चिंत्ताले. पूण आज गोंय शांत उरलां जाल्यार सरकारानूय सांगचें आनी लोकांनूय सांगचें गोंय आज शांत आसा काय कितें. गोंयान आज जी गुन्हेगारी वाडपाक लागल्या पळय ताचे भविश्यांतले परिणाम जर विचार करूंक वचात न्ही जाल्यार गोंयकारांचो थरकाप उठटलो. असले गुन्हेगारी आज गोंयान वाडूंक लागल्या की ताचो विचार करप सुद्दां कठीण आसा. वयता थंय थंय गुन्हेगारी आमकां दिसूंक लागता. पर्यटनाच्या नांवार जो धुडगूस आनी धिंगाणो चल्ला पळय तें तर विचारूं नाका. एक्सिडेंटल केसीस कितक्यो जाता. रेंट कॅब आहा तेंचे एक्सिडेंट कितके वाडलेले आसा. रस्त्यार लोक कशे मरतात हे आमी दर दिसा पळयता. लोकांचेर प्राणघातक हल्ले जावंक लागल्यात. गाडी मारून बिंदासपणान लोक वयतात पण ते गाडयेचो चवकशी जायना. ओल्ड गोवा एका भुरग्याचेर गाडी मारली. आज पर्यंत ती गाडी कोणाची आनी कित्याक लागून मारली आनी ते कित्याक एक्सिडेंट जालो, कसो एक्सिडेंट जालो हाचो खंयसरूच कांयच कोणाकूच माग मूस लागलेलो ना. पुलिसा कडेन कांय ना आनी लोकां कडेन कांय ना. म्हणजे नेमकें चल्लां कितें, गोंय वयता खंयच्यान. आनी हें जर आमी चित्र पळयलें जाल्यार गोंयचें भवितव्य कितें हो प्रश्न आज आमकां पडटा. आज गोंयभरान आंदोलनां चलता. लोकांक एकूच प्रश्न आसा की आंदोलनाचें भवितव्य कितें काय म्हणून. एके वटेनसून लोक म्हणटा की आमी गोंय वाचोवपाक फुडें सरलेले आसा, आमकां गोंय वांटोवंक जाय, फुडल्या पिळग्यांक लागून आमकां गोंय दवरूंक जाय. मागीर लोक जें सांगता सरकार तें कित्याक आयकना. सरकाराक गोंय वाटयल्लें नाका. सरकाराक प्रोजेक्ट जाय फक्त. सरकाराक खर्च करपाक जाय. सरकाराक डेवलॉपमेंट जाय. हें इतकेंच जाय काय कितें. बाकीचें गोंय खंयसरूय पावलें जाल्यार जाता, गोंय उद्वस्त जालें जाल्यार जाता, आमकां तें पडलेलें ना. ही भुमिका आसा काय कितें. आनी ज्या पद्दतीन आयज जमनींची कन्वर्शनां चालू आसा, ज्या पद्दतीन जमनी विकपाक काडलेल्यो आसा तें जर आमी पळयलें जाल्यार गोंयचें भवितव्य कितें काय म्हणून. गोंय हें गोंयकारांक लागून उरतलें काय कितें हो प्रश्न आज सगळ्यांक पडलेलो आसा. मुख्य विशय आसा तो चिंबलच्या आंदोलनाचो. ह्या आंदोलनाचें भवितव्य कितें काय म्हणून. एक बारकायेन जर आमी पळयलें जाल्यार एक गोश्ट क्लियर आनी स्पश्ट दिसता थंय. जे लोक आंदोलन करपाक थंयसर बसलेले आसा ते इतक्या सहजपणान माघार घेवचे ना हें स्पश्ट आसा. सरकार सांगता की आपूण माघार घेवचो ना, हो प्रकल्प हांगासर जातलो म्हणून. हाचोच अर्थ जेन्ना सरकारूय ताणून धरता, आंदोलकूय ताणून धरतात, त्या टायमार एकूच जातलें की हें आंदोलन आनीक पेट्टलें, आंदोलन उग्र जातलें, तें कमी जावचें ना. हो एक क्लियर कट मॅसेज आसा. अजून पर्यंत आंदोलक बसलेले आसा आनी विशेश करून JST भाव बसलेले आसात तांच्यांनी आपलो फुडलो स्टेप अजून पर्यंत कितें आसा तो डिक्लेअर करूंक ना. पण निश्चितपणान जेन्ना ते 25 दीस आंदोलन करता थंयसर रस्त्यार न्हिदपाची तयारी दवरता, त्यामुळे तांच्या तकलेन हें आंदोलन फुडें कशें व्हरप हाचो नेमको आराखडो आसूंकूच जाय. आज जे आंदोलक आसा ते सरकाराक ब्लेम करतात, मंत्र्यांक ब्लेम करतात, स्थानीक आमदारांक ब्लेम करतात. हें जर सगळें चित्र आमी पळयलें जाल्यार एक दिसता की जनता विरोधान सरकार, जनता विरोधान लोकप्रतिनिधी, जनता विरोधान मुख्यमंत्री, मंत्री आनी आमदार अशें चित्र गोंयान आसा. सरकारान असली आंदोलनां आसा पळय ती वाडपाक दिवंक जायना. आमी पळयलां आंदोलनाचें फलीत कितें जाता हें आमी पळयल्लें आसा. नायलॉन 6-6 आंदोलन जें जालें तातूंत केदी व्हडली हानी जाल्या हें लोकांनी पळयल्या. जीव गेला तोय बी पळयला.
मागीर ही आंदोलनां वाडून आमकां कितें करपाचें आसा? कोणाचे जीव घेवपाचे आसा? लोकांक रस्त्यार हाडपाचें आसा? नैसर्गीक संपदा आहा ती काबार करपाची आसा? दोंगर शेतां भाटां ही नश्ट करपाची आसा काय कितें? जेन्ना अशीं आंदोलनां जाता तेन्ना कांय गोश्टी तडजोडी करच्यो पडटा. कारण हें जें आंदोलन आसा तें इतकें सहजपणान सुटचें ना हें गोंयकारांक सगळ्यांक खबर आसा. आनी प्रत्येक मनीस जेन्ना आमचे कडेन उलयता तेन्ना तो एकूच सांगता, जर लोकांक नाका जाल्यार लोकांक नाका ते प्रोजेक्ट घेवन सरकार फुडें वयता कित्याक काय म्हणून. कसलो डेव्हलपमेंट सरकाराक जाय? लोकांक नाका जर डेव्हलपमेंट जाल्यार सरकार तो आग्रह कित्याक धरता? आनी हेका युनिटी मॉलान अशें कितें आसा? युनिटी मॉल म्हणजे कितें सगळेंच? युनिटी मॉल म्हणजे सर्वस्व आसा अशें कितें आसा की एका युनिटी मॉलाचेर अख्खें गोंय चलतलें अशें आसा? मागीर जर तें लोकांक नाका न्ही जाल्यार सरकारान ताचेर विचार करूंक जाय. 1-2 बैठको जाल्यो तितूनसून आजून पर्यंत कांय निष्पन्न जावंक ना. आनी आजची आंदोलकांची जर भुमिका पळयली जाल्यार एकूच दिसता की कितें तरी तोडगो हेचेर येवचो किंवा ताचेर कितें तरी निर्णय जावचो. ही भुमिका जी मांडलेली आसा आंदोलकांनी ती भुमिका निर्णायक ठरल्या शिवाय ते फाटल्यान सरचें ना हें स्पश्ट जाल्लें आसा. त्याच बरोबर आज आमी वारकायेन पळयता गोंयभरांसून वेगवेगळे लोक आंदोलक जे बसल्या तांकां सपोर्ट करतात. म्हणजे हाचो अर्थ गोंयभरांच्यान ह्या आंदोलनाक समर्थन मेळटा. आतां एक गोश्ट क्लियर आसा, सरकारूय जाणा जास्त ओडल्यार कितें जाता हें सरकाराक खबर आसा. आनी आतां जीं आंदोलनां गोंयभर चालू आसा तें पळयलें जाल्यार सरकाराकूय नाका जाल्लें आसा. सरकाराच्या माथ्या वयलें टेन्शन दर दिसा वाडत आसा. आनी बारकायेन आमी पळयता प्रशासन नेमकें कशा पद्दतीन चल्लां. आमी जर बारकायेन पळयलें सरकार सदां उलयता तो डेव्हलपमेंटाचेरूच उलयता. सरकार सदां उलयता तो इव्हेंटाचेर उलयता. म्हयन्याक 5-5, 6-6 इव्हेंट जाता. करोडो रुपयांचो चुराडो जाता. तेजो फायदो गोंयांक कितें हें खबर ना. कितकीशींच फेस्टिवलां जाता. सर्वसामान्य मनशाक तेजो फायदो कितें? गोंयकाराक तेजो फायदो कितें? हें आमी जेन्ना विचार करता त्या टायमार एक गोश्ट आवर्जून सांगची पडटा की सरकाराचें नेमकें चल्लां तें कितें. आमकां एक गजाल खबर आसा, हें आंदोलन बरें प्रखर जातलें. जे लोक आंदोलक आसा ते स्पश्टपणान सांगता युनिटी मॉल रद्द जाल्या शिवाय आमी हांगाच्यान हालचे ना. आनी हें इलेक्शन इयर आसा. सरकाराक बरें खबर आसा फेब्रुवारी 2027 गोंयान एसेंब्ली इलेक्शन जावपाचें आसा. आनी जेन्ना एसेंब्ली इलेक्शन जावपाचें आसा तेन्ना सरकाराक हे वाद परवडपाचे ना. आज जेन्ना आमी अंदाज बांदपाक वयता तेन्ना एकूच आमकां दिसून येता की युनिटी मॉलाच्या बाबतींत सरकाराक माघार घेवची पडटली. सरकार भलेंय कितकें ताणुनी कितकोय पोलीस फोर्स लावनी पण जे आंदोलक आसा पळय ते बरे चिवट आसा. ते म्हणटा की आमचें म्हणणें सारकें आसा, आमी गोंय वांटोवपाक येयल्या. आनी जेन्ना आंदोलक सांगता आमी गोंय वांटोवपाक येयला तेन्ना सरकाराची भुमिका आसा पळय ती संशयास्पद आसा काय कितें हो प्रश्न गोंयभरांतल्या लोकांक पडटा. आनी आज जर आमी पळयलें जाल्यार हें आंदोलन वाडोवंक जायना, हें आंदोलन हांगासर थारोवंक जाय अशेंच लोकांक दिसता. शेतकाऱ्यांचें आंदोलन जालें त्या टायमार एक दिसून येयलें की तांच्यांनी माघार घेतली ना कशीच. वर्ष उलाटलें, वर्षभर आंदोलन केलें पण माघार घेवंक ना. शेवटाक शेतकाऱ्यांच्या विरोधान केंद्र सरकारान जे 3 कृशी कायदे संमत केल्ले ते फाटीं घेवचे पडले. जर आंदोलक उग्र आसात, प्रखर आसात जाल्यार शेवटाक सरकाराचेर एक पावल फाटीं मारपाची पाळी येता. आनी जर गोंयच्या हिताच्या दृश्टीन जर एक पावल फाटीं मारचें पडलें जाल्यार खंय चुकता भितर. इतको प्रतिश्ठेचो प्रश्न करूंक जाय कित्याक? एका युनिटी मॉलान कांय वांकडे जाल्लें ना. एक युनिटी मॉल समजा हांगासर जावंक ना म्हणून गोंयचें खंयचें अशें नुकसान जातलें? कितें जातलें गोंयचें? आनी जर तुमी जें सांगता की लोकांक तेजो असो फायदो आसा, हांगासर इतके जॉब क्रिएट जातले, लोकांक धंदो मेळटलो, हें मेळटलें तें मेळटलें, हें सगळें जर तुमी सांगतात जाल्यार तेजेर विश्वास दवरपाक लोकांक जागो आसा काय कितें? लोकांचें म्हणणें आसा की सरकार जें सांगता तें करिना, मागीर आमी विश्वास कसो दवरपाचो? आजुनूय वेळ गेल्लो ना. चिमलाचें आंदोलन आसा पळय तें आनीक उग्र जावंक जायना हेची काळजी सरकारान घेवंक जाय. आनी जर ती काळजी सरकारान घेतली ना जाल्यार गोंयान नाका त्यो गोश्टी जावंक शकता. आनी सरकार हें जर गोंयकारांचें सरकार, सर्वसामान्यांचें सरकार, आदिवासींचें सरकार जाल्यार मागीर सरकारान इतकें ओडून धरूंक जाय कित्याक? आनी दुसरी एक गजाल आसा
ST समाजाचे आमदार मंत्री आसात तांच्यांनी सरकाराक एक सल्लो दिवंक जाय की सरकार ह्या बाबतींत मातशें जागृत जावंक जाय, सरकार ह्या बाबतींत मातशें शाणें जावंक जाय आनी सरकारान हो विशय आसा पळय तो हांगासर सोडून दिवंक जाय. युनिटी मॉल आसा पळय तें चिंबल सोडून आनीक खंयसरूय व्हरां येता जर जायत जाल्यार मागीर अशी कितकीशीच जागा आसा जाय जाल्यार थंय व्हरां येता. लोकांक गोंयांतले इचरो येता की कोणाक जाय युनिटी मॉल, जांकां जाय थंय व्हरून बांदूं येता. मागीर हांगासर आंदोलन करपाची गरज कितें आसा? एके वटेनसून आमी आंदोलकांचो विचार करता, दुसरे वटेनसून सरकाराचो विचार करता, तेन्ना एकूच गोश्ट स्पश्ट जाता, हांगासर खंय तरी तडजोड जावंक जाय, समांतर विचार जावंक जाय आनी हेचेर बऱ्या पैकी तोडगो काडूंक जाय. आनी जर तोडगो काडलो जाल्यार ते गोंयच्या हिताचे दृश्टीन योग्य आसतलें, गोंयचे दृश्टीन योग्य आसतलें, गोंयचे जमनी आसा, गोंयचे दोंगर आसा ह्याच्या बाबतींत योग्य आसतलें. सरकारान हाचेर परत एकदा विचार करचो. केंद्र सरकारचो प्रकल्प आसा, जाय जाल्यार केंद्र सरकाराक आमी परत जायते पत्रां बरोवंक शकता. समजा हो प्रकल्प हांगासून आमी कित्याक रद्द करता पळय तें पत्र केंद्र सरकाराक धाडूं शकता. केंद्र सरकारान सांगलें म्हणून सगळ्यांच करूंक जाय अशातलो भाग ना. हाज्या पयलीं मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री आसले तेन्ना अनेक प्रकारच्यो सूचना येताल्यो पण तांच्यान ते सगळ्योच मान्य करूंक ना. ते स्पश्टपणान सांगताले तुमकां जाय म्हणून हांव तें करचो ना, हांगासरल्या लोकांक कितें जाय, गोंयांक कितें जाय तें हांव पळयतलो. आज मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान ह्या आंदोलनाच्या बाबतींत सकारात्मक पद्दतीन विचार करचो आनी ताचेर योग्य पद्दतीचो तोडगो काडचो जेणे करून हें आंदोलन आसा पळय तें हांगासर थारतलें आनी लोक आनी गोंयकार सुशांत जातले. धन्यवाद.